अंत्रुज म्हालांतलो पिरवळ गांव हो सैम संपदेन समृद्ध. मदीं आशिल्लें देवा बेताळाचें देवूळ हे गांवचे दैवी अधिश्ठानाचें केंद्र थळ. कवळास जाता तो रातचो. रातच्या 12 देव भायर काडटा. देवळाच्या प्रकारांत तरंग उबे जाता. सगळे गांवचे वांगडी जमतात. उपरांत गाराणें घालपाक सुरवात जावन हर हर म्हणून शैसार मारतकच कुडीर अवसर येता. उपरांत कूड तरंग आनी बेतकाठ घेवन भायर नाचता. तरंगा हे आमचे दैवी नाच, आमची ती दैवी सासाय आनी संस्कृताय. देवाचे तरंग कापडांच्या घोसान सोंपता. तरंगाक विविश्ट पद्दतीन बांदिल्ल्यो कपड्यांचो घोस हो प्रतिकात्मक रुपान आमकां आमच्या लोकवेदांतल्या गिरेस्तकायेची गवाय दिता. सगळ्यांक निमणो कौल प्रसाद दिवन देव निरोप घेता. निरोप घेतना परत शैसार मारतात, गाराणें घालतात. तरंग आनी कूड धोलाच्या वासपाचेर नाचता. 5 भोवताडे मारून देव विसर्जन जाता. सकाळच्या आरती उपरांत गौरास पुराय जाता.